आकाश अंदू आतां 54th इफ्फी स्टार्ट जाता. इफ्फीन कशें चेंज केल्या गोवन आर्टिस्टांचें लायफ किंवा गोवन जे रिलेटेड आहा त्या विशयाचे काय चेंजीस जाले? इफ्फी स्टार्ट जाली अरावंड 2004 आनी ते वेळाचे पयली इफ्फी टील जे कोविडा पयलीं सुद्दां हांवें सगळे इफ्फीन हांव पार्टिसिपेट जाला म्हणजे एज अ डेलिगेट आनी फिल्म मेकर सुद्दां म्हणून हांव फिल्म आशिल्ली म्हजी. सो हो प्रवास खूब व्हडलो पळोवंक गेले आनी इफ्फी सुरवात जाल्ली तेन्नाच्यान ते आतां मेरेन म्हणजे गोवन फिल्म मेकरा खूब मोठी अशी बरी संदी येयली. गोंयांत तशी पयलीं तितली फिल्म जायनाशिल्ली पूण इफ्फी जाले उपरांत सुरू जाल्या उपरांत प्रत्येकाक उर्बा आयली आनी प्रत्येक जाणान आपआपली फिल्म करपाक सुरवात केली. शॉर्ट फिल्म जावं फिचर फिल्म आनी हितूंतल्यान पयलीं म्हटल्यार इफ्फींतल्यान आमी एज अ डेलिगेट जेन्ना आसताले फिल्म पळोवन खूब गजाली शिकलो. हांव तरी म्हणजे स्पेसिफिकली म्हणटलो की खूब गजाली बऱ्यो शिकलो. जावं फिल्म कशें आसपाक जाय कितें आसपाक जाय जावं हांव हेजो पार्ट आसतालो फिल्म बाजाराचो थंय वेगवेगळे लॅब्स आसताल्यो प्रोड्युसर लॅब जावं स्क्रीन रायटींग लॅब म्हणजे स्क्रीन प्ले रायटींग. सो तेजो सुद्दां हांव अरावंड 8 वर्सां हांव पार्ट आशिल्लो आनी एफबीसी अंडर आमी बायट्स घेवपा आसताले. सो तितूंतल्यान सुद्दां खूब जाणां अशें मेळप जालें जावं खूब जाणांचे टॉक्स आयकले. सो हितूंतल्यान एज अ आर्टिस्ट म्हणून गोवन आर्टिस्ट म्हणून म्हाका खूब अशें म्हणजे हेल्प जाली. आनी मेजर म्हटल्यार उर्बा कारण कशें आसा की तुका खंयच्याय फिल्डाची आवड ना जाल्यार तूं तें काम बरें करूं शकना. आनी एज अ प्रोफेशनल म्हणत जाल्यार फिल्म मेकींग हो एक वेरी बेस्ट असो सोर्स कारण तूं एक तर कितें तरी बरें लोकांक दिता आनी आपुणूच स्वता शिकता. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.